हॅलो एव्हरीवन, गुड इवनिंग. रातची 10 जाल्या आनी हांव व्हिडियो करतां. पयल्यान पयलीं हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूंक म्हणटा, जेंच्यांनी म्हजो यूट्यूब व्हिडियो सबस्क्रायब केला आनी आज खूब मेहनत करून म्हजे सबस्क्रायबर जे जावन आसा 500+. तांकां सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो म्हजे कडसून थँक्यू. हांव तुमकां वेरी शॉर्ट व्हिडियो करूंक सोदतां. ज्या मनशांनी जीं मनशां खुबशीं जाणां म्हजी स्पेशल मनशां जावन आसा, त्या एका मनशाचेर तुमकां एक सांगपाक सोदतां, जें म्हजें फ्रॉम 12 इयर्स ऑनवर्ड्स माय फ्रेंड शी वॉज. सो नाव आय एम 40+. सो ते म्हाका अशें म्हणटाले की यू आर मेकींग व्हिडियो नायस. सो जेन्ना आमी तुजे व्हिडियो पळयतात तेन्ना आमकां खूब तुजे कडसून इन्स्पिरेशन मेळटा. प्लस तेणी आपल्या भुरग्यांक सुद्दां सांगलां की हे जे म्हजे फ्रेंड आसा आरती नायक, हे ब्युटिफूल दिसतालेच पयलीं, पूण आतां तेणी आपल्याक स्वताक आनीक पॉलिशींग केलां. सो ते जे अशे आपल्या भुरग्याक म्हजे बद्दल अशें पॉजिटीव सांगता, त्या बद्दल हांव तेजे खूब आभारी आसा. शी वॉज माय स्कूल फ्रेंड, बट आजून ते म्हजे कॉन्टेक्टान आसा. थँक्यू सो मच स्वाती, आय लव यू वेरी मच. सेकंड थिंग, वन ऑफ माय फ्रेंड, ओके, शी वॉज माय कलीग. ते आपल्या भुरग्यांक सांगता की एक म्हजे फ्रेंड आसले आरती नायक, जे आजून आसा. सो तेणीन ज्वॅलरी इतली केल्ली की आपूण तुमकांय सांगता, म्हणजे ते आपल्या भुरग्याक सांगता की तुमी बीन म्हज्या फ्रेंडा भाशेनूच जाया. स्वताच्या पांयार उबें रावून भांगर करपाक जाता पळय तशें. सो म्हजी जी एक गोश्ट आसा ती इन्स्पिरेशन म्हजी फ्रेंडां घेता आनी आपल्या भुरग्यांक नॉलेज दिता. त्या खातीर हांव तेंच्या बद्दल खूब देवा कडेन बरें मागतां. सेकंड थिंग, आनी एक म्हजें फ्रेंड आसा, तें म्हणटा की तूं आमकां सोडून खंयच वचूं नाका, कारण तुज्या असली मल्टी टॅलंटेड लेडी आमकां जाय. सो रियली आय थँक्स टू दीस ऑल माय फ्रेंड्स, सुपर हिरोइन्स. सो सांगपाचें म्हटल्यार हांव तुमकां एक सांगूंक सोदतां की जेन्ना आमी खंयच्याय सिच्युएशनाचेर आमकां एक टावर मुवमेंट येता, जावं आमी पॅनीक जाता, तेन्ना आमी स्वताक अनकंडिशनल लव करून दुसऱ्यांची मनां जिखपाक जाय. आमी अशें चिंतपाक जायना की म्हज्या लायफान इतलें वर्स्ट येयलां, ओके, वर्स्ट येयलां, सो हांव फुडें कशें सरतलें, हें केन्नाच मनशान चिंतपाक जायना. जर आपल्या लायफान कसले वायट प्रसंग येयला आनी आमी अशें म्हणूंक जायना की आमी स्टक रावल्यार आमचें कशें जातलें हें आमी पयलीं चिंतपाक जाय. ओके, खंयचीय एक एग्जांपल तुमकां दिता हांव. सपोज एक व्हांवतें उदक आसा, व्हांवतें उदक आसा, जो पर्यंत तें व्हांवता, उदक व्हांवत वता, तो पर्यंत ताका तें बरें आसता. आनी जेन्ना तें उदक सांठवता तेन्ना तें उदक गटर जाल्लें आसता, कितलेंय प्युअर जावं, पूण जेन्ना तें उदक सांठवता तेन्ना ताका वास येता, गटर जाता. ओके, सो तशेंच आमचें लायफ आसा. जितलें तूं लायफान तुज्या फुडें स्वताक सरतलें, स्वताक तूं फुडें सरून दाखयतलें, कितलेंय तुजो टावर मुवमेंट येवं, कितलेंय तुजो टेंशनाचो प्रसंग येवं, पूण तूं अशें चिंतचें ना की बाबा हांव ह्या सॉल्युशनांतल्यान कशें भायर सरतलें. जर तर तुज्या आंगान एक स्ट्रॉंग पावर आसा, ओके, तुज्या आंगान जर एक स्ट्रॉंग पावर आसा की तूं ह्या जगाक दाखोवन दितलें. ओके, सो आनी एक तुमकां एक एग्जांपल दिवपाक सोदतां. जेन्ना हांव अनमॅरीड आशिल्लें, ओके, जेन्ना अनमॅरीड आशिल्लें पळय तेन्ना म्हाका सैरी गती येताल्यो. पर्सनली एक तुमकां हांव म्हजो एक्सपिरियन्स सांगतां.
आनी पर्सनल आय मीन सयरीगती येताल्यो कश्यो येताल्यो म्हाका पयलीं म्हाका ते सयरीगतीन न्हवऱ्याचो बापूय पळोवन गेल्लो. ओके. बापूय पळोवन गेल्लो आनी तेणी खबर काडटना म्हज्या फ्रेंडा कडेन एका वन ऑफ द फ्रेंड ही आस्क्ड टू माय फ्रेंड दॅट हे भुरगे संवसार करतले. ताका हांव सांगूंक सोदतां आय मीन हांव ह्या म्हज्या व्हिडियो द्वारा हांव सांगूंक सोदतां की संवसार बायल आनी दादलो करूंक आय मीन करतात. पूण हांवेन हो संवसार एकटो करून दाखयलो आनी कोणाक भिवनासतना आनी कोणाच्या वायट नजरेन कोणाक पळयनासतना हो हांवेन संवसार करून दाखयलो. ओके. म्हाका खुबशें तुमकां सांगपाक दिसता, पूण आज 10 जाल्या आनी आज हांव म्हजो खूब मिटींग आसल्यो. आफ्टर ऑफीस आवर्स म्हजे मिटिंग्स आसता, जे हांव थॉट्स म्हजे विचार मांडटां लोकां मेरेन, जावं म्हजे फॅमिलीक हांव तो टायम दितां. सो जो आज जी म्हजी अपॉयंटमेंट आसली पळय ती खूब इम्पॉर्टंट आशिल्ली म्हजे कडेन आनी आतां रातची 10 जाता आनी सॉरी टू से पूण तुमकां हांव परत फाल्यां व्हिडियो करपाक सोदतां. तो पेरेन गूड बाय, गूड नायट.